इथं इथं हात वर कुंगन कसं करतास आणि खंची योगा पोज बा हे इथं कसं करतास अच्छा पितरी आयदन गसुचे ये म्हणत तुम्ही कसं नंग हात वर कुंगन कोणा पळतास ती Oh my god. हा कसं गो कसं नाही आपलं होय आपल्या तई भीतर आयदन सुमारस तवळ दुखून आपयतास कसं नाही हात वर कुंगन कोणा पळतास तुम्ही त्या हांव योगा करता आशिल गो योगा जाय जाय ये याच्यात वगे हांव हात तशी कसलेक दवरंगेन आशिल म्हूण तुमकां गोत्तस न्हय कोणाक गोत ना हांगा वयर व्हिडिओच्या लिंक दिला त्या क्लिक करा तेन्ना तुमकां कळटा आतां हांव वता ती आपयतास आनी एक विशय उडगस दवरा तुमी हांव हात तशी कसलेक दवरले म्हणून तिक्क धांवन सांगच्याक वचूं नाका ती त्या व्हिडिओ पळोवन खंय गेले तुम्ही ये याची वगे आयल गो येतास हे एक विषय सांगूक विसरले म्हाका आणि कसन तुम गेला तें कसन म्हळ्यार म्हाका आज ऑनलायन क्लास आसा मुगो हांव येता हा मग ಮತ್ತೆ कवचने मो आज संडे नवा आज कंचा ऑनलाइन क्लास संका ला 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 इथे ओ आईल की म्हणून Am I visible? Am I audible? हो पातोळी माई कसं गो यारो मग आयले काही ना तुमगे ऑनलाइन क्लास कसे आता सामान पळत आइले तुमके एक विषय होतच वा अशी गिटारावर बसून कोण ऑनलाइन क्लास करता आणि ऑनलाइन क्लास करू का संडे नवा कशी त्या ऑनलाइन क्लास आईल तुमका हो संडे वे आजी हांव आजी स्पेशल क्लास घेतास हो स्पेशल क्लास वा कोणाक घेता ती पळे हेकडे यायचे के अय्यो देवा सिरकोन पळमू Oh my god. हांव हांगाच्यान ओग्गी झुरता हो हे वा हंगेल ऑडिबल विजिबल म्हणजे आता कळलं मका कोणाक ऑनलाइन क्लास म्हणून हंका हा शिकायताची आज तुकून हाव मेगल डिएट स्टार्ट करता ए जेवण करूया ग मग जोर भुके जातास कसं नाही करणे हाव डाएट करता तुम्ही सांगला ना मा सपूर जाऊ का म्हणून ಅಯ್ಯಯ್ಯೋ ಹಾವು ಸಂಗಿಲ್ ಮಕ್ಕ ಇಲ್ಮು ಮಾಡಿದ್ದುಣ್ಣೋ ಮಹಾರಾಯ ಮುನ್ ಸಂಗತಿ ಮಾತ್ರ ಹಂಗ ಕೆಲ್ಲೆಲೇನಾ ಮೊಕಸನೆ ಕಸನ್ ಖಾವುಚೆ ಏ तू हे डाएट गिएट करची पुरा सोडिगो निगे लावतार पळे कशी जाल्ला म्हूण सांगून तू अशी असल्यारी चंद तू सापूर जावची नाका जाय तू हांव आनी विंगड खंयचे बैल मनशाक पळयना आता कळलं ना कोण कशी असा की आम्ही तशी तांका स्वीकार करता कोणाले रूप पळोवन आम्ही तांगेल मागशी वचनच तुमका हे व्हिडिओ खुशी जाला जाल्यार एक लाईक बटन प्रेस करा ती तशीच हे चॅनल कोणी सबस्क्राइब करणे जाल्यार आत्ता वचनो आमगेले कोंकणी टीव्ही यूट्यूब चॅनल सबस्क्राइब करा ती तुमगेले अभिप्राय कसने असल्यारी कमेंट सेक्शनांत घाला ती